इन प्रिंसिपल अलायन्स जाता अशें प्रेसाक काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान सांगिल्लें आहा. सो दॅट मिन्स द अलायन्स इज प्रोग्रेसींग. आतां काल राती काँग्रेसीचे लिडरशिपीन म्हजे कडेन थोडे सिटां खातीर उलयल्ले आनी त्या सिटाचेर आमचें उलोवणें चालू आहा. हांवें बेजिकली तांकां एक ब्रॉडली एक फॉर्मुला असो दिल्लो स्टार्टिंगाक की 10 सीट आमकां, 10 सीट आरजीक आनी 30 सीट काँग्रेसीक अशें आसचें. आतां ताजेर म्हणजे वयर सकयल जाता आसतलें, पूण डिटेल्स आज मेरेन हांव तांचे कडेन उलोवंक ना. डिटेल्स म्हळ्यार एक्झॅक्ट नेटिग्रिटी जावंक ना. थोड्या सिटांचेर आमचे मातशे तांकां दिसता आमचो सीट, आमकां दिसता आमचो कॅन्डिडेट बरो आसा. सो हाजेर मातशे वाटाघाटी चालू आहा. बेगीन रिजॉल्व जावंक जाय. तांच्या मदीं राय सीट जो ST आशिल्लो तो राय सीट ST वुमन जालो. आतां हें अशें करूं येता, एक नोटिफिकेशन येतकर कोर्टान केस आसतना पयले दिसा तूं चेंज करता. आज केस येवपाची आहा, काल तांणी तें चेंज केलें. तशेंच काल राती युरी आलेमावाचे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हळ्यार असेंब्ली सेगमेंटान एक जिल्लो आसा तो शेड्यूल कास्ट केला. सो अशे लास्ट मिनीट चेंजीस वेदर दीज आर लिगली टेनेबल आनी ताजेर हें इलेक्शन खरें जातलें काय हें इलेक्शन ना करपा खातीर सरकारूच हें करता काय कितें